Dorm du tanzo a itias, cio visvo a viso. Pans disa oprano. Ananias, porom iadnic, cain zanteanc, ani Tertulus, mulelea con eca, vocilac gion cezareac gelo. Te rajpala mucar gele, ani paulucer ar tani aple arop manle. पावलूक भितर हाडलो आनी तेर्तुलुसान ताचेर आड ह्या उतरांनी गाराणें सुरू केलें. भोवश्रेश्ठ फेलिक्सा, तुका आनी तुज्या हुशार कारभाराक लागून निरंतर शांती आमी भोगूंक पावल्या आनी आमच्या राष्ट्रा खातीर केल्ल्यो खूब सुधारण्यो त्यो तुज्याच दूरदर्शीपणाक लागून आमकां फावो जाल्यात. ह्या सोक्ता पासत सदांच आनी सगले कोडेन आमी तुका भोव आभारी आसां. तुजो चोड वेळ हांव काडूंक सोदिना आनी देखून म्हजी दोनूच उतरां उपकार करून आयक म्हूण मागता. हो मनीस एक नश्टो किडा म्हूण आमकां गोमून आयला. आख्या संवसारार शिंपडलेल्या सगल्या जुदेवां मदें तो भोंडाय उपजयता आनी नाजरेताच्या बोंगडाचो तो मुखेल फुडारी. देव मंदीर पर्यान बसटावंक ताणें प्रयत्न केले तेन्ना ताका आमी दल्लो. आमी आमचे सुमूर्ती प्रमाणें ताची नीत करूंक सोदतालें, पूण लिसियास सरदार ह्या तोंड्यांत भितर सरलो आनी बोळान आमच्या हातांतलो ताका काडून घेतलो. ताचेर आरोप घालतात ताणी तुजे मुखार येवंक जाय म्हूण ताणें हुकूम घाल्लो. तूंच ताचे लागीं विचारशी जाल्यार आमच्या आरोपांत सत आसा म्हूण तुका गोमतलें. जुदेवांनी तिर्तुलसाक पालोव दिलो आनी हें सगलें खरें म्हूण सांगलें. राजपाला फेलिक्सा मुखार पावलू आपली राखण करता. पावलून उलो येता म्हूण राजपालान खुणा केली तेन्ना ताणें म्हळें, खूब वर्सां थावन ह्या राष्ट्राचेर मुनसुबदारांचो अधिकार तूं चलयत आयलाय म्हूण हांव जाणो. देखून तुजे मुखार विस्वासान म्हजो खटलो मांडटा. 12 दीस जावंक नात देवाक बोजूंक हांव जेरुजल्याक गेल्लो आनी देव मंदिरांत वो देवस्थानांनी वो शारांत कोणाचेच कोडे वाद विवाद करताना वो लोकांक खुबदायतना हांव तांकां सांपडोंक ना. हें सगळ तुज्यान रुजू करूं येता. म्हजेर आतां थापतात त्या गुन्यांवांचे लेगून तुका पुरावे दिवंकशे शकनात. पूण एक मात खरें म्हाका सांगचें आसा, शास्त्राचेर विरोधी पक्ष म्हूण ते सांगतात ते
वाटेचे पाटलाव करून आमच्या पूर्वजांच्या देवाक हांव बसतां। सुमूर्तींत आनी प्रवाद्यांच्या पुस्तकांनी बरोवन दवरलें आसा तें सगलें हांव सत मानतां। आनी बोऱ्या तशेंच वायट मनशांचें पुनर्जिवंतपण जातलें म्हूण तांचे भाशेन हांव देवाचेर भरवांसो दवरतां। ह्या पासत देवा आनी मनशा मुखार सदांत नितूळ अंतस्करणान भोवूंक हांव बारी वावुरतां। आतां खूब वर्सांनी म्हजे पोरजेक धर्म दाना दिवंक आनी योद्न भेटोवंक हांव आयलो। हेंच हांव करतालो तेन्ना हांव तांकां देव मंदिरांत मेळ्ळो। म्हजी शुद्धी हांवें केल्ली, म्हजे भोंवती कोण लोक नासलो आनी कसलोच गळबळ जावंक नासलो। आजियेच्या प्रांतांतले कांय जुदेव थंय आसले, तांकां म्हजेर कितें आसलें जाल्यार तेच हांगा तुजे मुखार म्हजेर आरोप घालूंक आशे आसले। हांव महादोर सभे मुखार आसलो तेन्ना म्हजे विशीं कसलो गुन्यांव तांकां मेळ्ळा जाल्यार हांगा हाजीर आसात तांणी सांगचें। तांचे मदें आसलो तेन्ना बोब मारून हें मात हांवें म्हणलें, मेल्ली मनशां पुनर्जिवंत जातली म्हूण हांव सत मानतां, देखून आयज तुमी म्हजी नीत करतात। फेलिक्साक हे नवे वाटेची एकदम बरी वळख आसली। ताणें खटलो इस्थगीत केलो आनी म्हळें, लिसियास सरदार हांगा येतच हांव तुमचो खटलो तपासतलो। पावलूक बोणकोणींत दवरचो पूण इल्ली सत्या ताका दिवची आनी ताच्या इश्टांतल्या कोणाकूच ताची सेवा करूंक आडावचो न्हय म्हूण फेलिक्सान शोधपोतीक हुकूम घालो। पावलू फेलिक्सा आनी द्रुसिला मुखार। थोड्या दिसां उपरांत फेलिक्स आपले बायले द्रुसिलीच्या सांगाता आयलो। ती एक जुदेव बायल आसली। ताणें पावलूक आपूंक लायलो आनी जेजू क्रिस्ताचेर बावडता विशीं पावलू उलयलो तें ताणें आयकलें। पूण प्रमाणीक जिविताची चाल आप दोमावणी आनी येवची आसा ती जोडटी हांचे विशीं पावलू सांगतालो तें आयकून फेलिक्स भियेलो। ताणें म्हळें, बरें सद्याक पुरो, तुज्यान वचूं येता। म्हाका बरें दिसता तेन्ना हांव तुका नव्यान आपोवंक धाडटलो। त्याच बरोबर पावलू आपणाक दुडूय दितलो म्हूण तो रावतालो आनी ह्याच खातीर सबार पावटी तो ताका आपोवंक धाडटालो आनी ताचे लागीं गजाल करतालो। 2 वर्सां सोंपल्या उपरांत फेलिक्साचे सुवातेर पर्सियोस फेस्तूस आयलो। जुदेवांक मानूंक सोदतालो देखून ताणें पावलूक बोणकोणींतूच दवरलो। आयकल्लें उतर आमच्या काळजांत बाळगून दवरया। फाल्यां परत आमी मेळुया।